ससनाच्या राया अमर आणि अगम उजवाडां जिवच्या जिवंत देवा भोव मोगाळा बाप्पा तूं आमचो ससनाचो राय जावन आसाय जिवंत देव जावन आसाय नितीदार मात्र न्ही सत्यवंत बळवंत देव तूं जावन आसाय भोव मोगाळा बाप्पा तुका मान करूंक तुका अराधन करूंक तुका अर्गां होगलाप दिवंक वो दीस तुवें आमकां फावो केलाय न्हय आमच्या बोलान बगार तुज्या बळवंत आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोवन तुका नावाडूंक तुजी वडवीक गाजोवंक वो दीस वो संदर्भ तुवें आमकां फावो केलाय ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता तुवें आमकां जिवंत दवरलाय तुजें उतरच आमकां सांगता मरोन गेल्यान ती पोंडान देवल्यान ती सर्वेस्पराची स्तुती करूंक सखाणांत पूण आमी जिवंत आसलेली तुजी स्तुती करता आतां आनी ससनाच्या ससनाक तुका स्तुती करूंक तुका आराधन करूंक तुका होगलाप दिवंक आमकां हर एकल्याक तुवें योग्य केलाय तुज्या पुताच्या जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या बलिदाना वरवीं तुवें आमकां योग्य केलाय सर आमची पातकां धुवन काडन आमकां तुवें नित्यवंत केलाय पवित्र केलाय तुज्या पवित्र आत्म्या सक्तेन तुवें आमकां भरलाय आमी तुका अर्गां दिता ह्या वेळार तुजें उतर आतां आमी आयकूंक वेता आसतना तुजें उतर आमी नियाळ करता आसतना तुज्या उतरा मुखांतर तुजी जाणवाय तुजी गिन्यान तुजी समजोणी आमकां तूं लाभय आमी न्हय बगार तूंच आमकां चलय तुजो पवित्र आत्मो आमकां भरपूर मापान फाटय त्या पवित्र आत्म्याची मजत भरपूर रितीन आमचेर वत कुरपेचो शिंवर जावन आमचेर हर एकल्याचेर तूं भरपूर रितीन वत आमी आमच्याच बळांत न्हय आमच्या संवसारी जाणवेंत जियेनासतना तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तुका नावाडूंक आमकां हर एकल्याक तूं धैर्यान बर कुरपेन बर जाणवेन बर समजुनेन बर तुवें नेमलेले देवदूत उज्याचो फागोर जावन आमच्या भोंवतणी तूं हाजीर करताय त्याच देवदूतांक हांगासर तुजें उतर आयकतल्या हर एकल्याच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें दैवीक रक्षण उज्याचो फागोर आमचे भोंवतणी तूं हजर कर अशें आमी सदांच तुका महिमा दिवंक आमकां तूं कुरपेन भर हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात आनी हांव तुमकां एक मजतदार फाटयतलो आनी हो पवित्र आत्मो तुमचे सवें सदां खाळ रावतलो संवसार ताका घेवंक सखाना कित्याक संवसार ताका पळयना संवसार ताका वळखना पूण तुमी ताका पळयतल्यात तुमी ताका वळखतल्यात आनी तुमचे सवें तो पवित्र आत्मो सदां खाळ रावतलो त्याच पवित्र आत्म्याची मजत आनी आनीकी कृपा आनीकी सकत बोळ जोडूंक आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो हांगासर कोणे सगळी वस्ते रितीर केल्या तांकां तांणी आयकलां फादर जेरी तांच्या शिकवणेंत पवित्र आत्म्याच्या शिकवणेंत तांणी दिल्लो एक दाखलो तुमी आयकला जाल्यार या तुमकां उगडास आसा जाल्यार एकलो ल्हानसो भुरगो इस्कालांत आसता आनी टिचर ताका सांगता आतां करंट आसा न्ही हांगासर करंट आसा गे ना हांगा फॅनां घुंवतात लायट पेटतात सगळे चलता सावंड आयकता सगळें आसा कित्याक आसा करंट आसा इलेक्ट्रिसिटी आसा त्या भुरग्याक इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार सांगूंकच जायना तो इलेक्ट्रिसिटी सांगच्या बदलाक इलेक्ट्रिकिटी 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 म्हणटा तशें त्या टिचरीन कितें केलें ताच्या बापायक तुज्या बापायक तूं आपूण हाड म्हणून सांगलें आनी तो भुरगो गेलो घरा वचून तुका टिचर आपयता म्हणून बापायक आपोवन घेवन आयलो आनी बापायन विचारलें ह्या भुरग्याक कितलें सांगल्यारय समजना ह्या भुरग्याक कितलें शिकयल्यारय समजना हो भुरगो केदालय सांगता इलेक्ट्रिसिटी सांगच्या बदलाक इलेक्ट्रिकिटी म्हणून सांगून आसा ताद्याला बापाय म्हणालो ताची कॅपॅसिटी तितलीच ताची कॅपॅसिटी तितलीच म्हणून बापाय सांगा लागलो देखून पळया आज इलेक्ट्रिसिटी
म्हळ्यार करंट. खंयसर करंट आसा पळया थंयसर कितें जाता, नेंगे सगळें चलता. आनी करंट थोडे पडी बऱ्याकी पडटा, थोडे पडी वायटाकी पडटा. आमी जायती गडितां पळयता नेंगी आमच्या जावं पुरो रस्त्यार आमी जायती गडितां पळयता. थोडे पडी नेंगी पावसा वरवीं जावं पुरो या कितेंगी वायर कट्ट जाला जावं पुरो त्या वरवीं कितें जाता, थंयसर कोणगी वसोन सांपडाता या मरता, अशें पुरो जाता. म्हाका एक असोच एक अणभव जाल्लो. एक ल्हान भुरगो आसतना एक 13 या 14 वर्सांचे प्रायर तेदला हांव आल्तार भुरगो रावतालो म्हणजे इगर्जेन. आनी तेदला म्हणजे करंट म्हळ्यार कितें म्हण म्हाकाय कळीत नासलें. इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें, करंट म्हळ्यार कितें म्हाकाय कळीत नासलें. आनी थंयसर कितें भितर त्या रुमांत थंयसर म्हणजे करंटाचें तें हें आसा, बॉक्स आसा. आनी तें हांवें म्हणजे म्हाका एक कुतूहल जालें. म्हळ्यार म्हाका तें पळय जे करंट म्हळ्यार कितें, इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें, म्हाका एक कुतूहल जालें, म्हाका एक अत्रेक जालें. आनी हांवें कितें केलें, तें ओपन करून लो करंट आसलें आपटलें. आपटतना एकच बोडी अशें आपड अशें एकच बोडी हात अशें दिलो, अशें हात उसरलो, म्हजो हातच उसरलो. हांवें चिंतलें एकालें इलेक्ट्रिसिटी. म्हाका इल्लीशी भिरांत दिसली. म्हजो हात इल्लो वळोंक लागलो. जाल्यार हांवें कोणा कडेन सांगूं ना, घराय सांगूं ना, आज म्हणसर कोणा कडेन सांगूं ना. पूण आज म्हाका उडास येयलो. आज म्हणसर हांवें कोणा कडेन सांगूं ना. इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें म्हणून म्हाका सारकें कळीत आसा. देखून पळया म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें म्हण आमकां कळीत आसा. पूण आज पळया इलेक्ट्रिसिटी आसूं दी या ना आसूं दी, पूण ती पवित्र आत्म्याची सकती ह्याच रितीन. तो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार आमकां बळ म्हळ्यार ह्या रितीन बळ सकत, ती सर्गींची सकत आमकां त्या रितीन लाभता. आज आमकां देवाची वळख जाल्या जाल्यार या जाता जाल्यार हाचें कारण जावन आसा तो पवित्र आत्मो आमकां आपली म्हणजे देवाची वळख आमकां दिता, जेजूची वळख आमकां दिता, पवित्र आत्म्याची वळख आमकां दिता. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता. जाणवायेचो बूक अवस्वर 9 आणि वळू 17. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 9 वर्स 17. जाणवायेचो बूक अवस्वर 9 आणि वळू 17. तुवें जाणवें दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर थावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो. तुवें जाणवाय दिवंक नातले जाल्यार वयर थावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो. पळया आज तो पवित्र आत्मो ताणें धाडलेल्या वरवीं आमकां देवाची खुशी कितें म्हण कळीत जाता, देवाची वाट कितें म्हण आमकां कळीत जाता, देव कितें आमच्या विशयान खुशी व्हरता म्हणून आमकां कळीत जाता. तो पवित्र आत्मो धाडिल्ल्या वरवीं, पवित्र आत्मा आमचेर आयलेल्या वरवीं ना जाल्यार आमकां कळीत जावंक साध्यच ना. आज पळया संवसारांत जायते मनीस आसात, जाणवाय आसले मनीस आसात, पूण ते पवित्र आत्म्यान कळीत केल्यार मात्र कळीत जाता. देखून वयर थावन तो पवित्र आत्मो धाडल्या शिवाय आमकां कांयच कळीत जायना. देखून ती पवित्र आत्म्याचे सखत ते बळ, ते पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां हर एकल्याक बसयलां, आमकां बसयलां. तें आमचे हक्क तें आमी ते जोडून घेवंक आसा. त्या खातीर हो दीस ताणें आमकां फावो केला. ते देणे आमी जोडून घे जाय, पवित्र म्हणजे सकत आमी जोडून काडून घे जाय. आतां असली सकत आमकां फावना ती. आमचे ती पवित्र आत्मा आसा वय आनीक आमकां जाय, आनीक ती सकत आमकां जाय, आनीक ती कृपा आमकां जाय, आनीक ते बळ आमकां जाय. आतां असले बळ पावना, ते उणें आसा. कित्याक म्हळ्यार मुखार परिस्थिती मस्त पाड आसा. देखून आनीक आमचे बळ सोडोवच्या खातीर हो दीस ताणें आमकां दिला. देखून आमी राखून रावंक आसा, आमी राखून रावंक आसा आनी मागणें करूंक आसा. त्या वरवीं मात्र ते बळ आमी वाडोवंक जाता आनीक जोडूंक जाता. वयर थावन म्हणजे जेजून बसयल्लें, बापान बसयल्लें, जेजू मरिपात आमकां लाभचें. देखून पळया जेजून कितें सांगलां. सर्गाक सोडून वेच्या पयलें जेजून कितें सांगलां आमी आयकुया. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 वळू 4. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 आणि वळू 4. Acts chapter 1 verse 4. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार
ताणें जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये बगर बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावो जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. खंय तावन भायर सरून वचनाये? जेरुसलेमांतावन. जेरुसलेमांतावन तुमी भायर सरून वचनाये. जेरुसलेमांतावन तुमी भायर वचोंक नजो. कित्या खातीर म्हळ्यार जेरुसलेम म्हळ्यार वर्तेक अर्थ आसा तातूंत. जेरुसलेम म्हळ्यार थंयसर जेजून रगत वारयल्लो जागो, जेजू कुर्सार मरण पावल्लो जागो, थंयसर देवाची कृत्यां गजलेलो जागो म्हणयेत. थंयसर तुमी सांगाता मेळा जाय. खंय खंय सांगाता मेळ्ळ्यार जायना. रस्त्यार तुमी सांगाता मेळोवन मागणें केल्यार जायना. यानी खंयचे घरा सांगाता मेळ्ळ्यार जायना. बगर जेरुसलेमांत तुमी सांगाता मेळा जाय आनी थंयसर तुमी मागा जाय. या थंयसर तुमी एक मनाची जाय जाय म्हणून जेजू सांगता. भायर सरून वचोंक नजो. ते बापान बसयल्लें देणें, कोणें सांगलें देणें न्हय, या कोणाची की समजोनी न्हय. बगर बापान बसयल्लें देणें जोडी जाय जाल्यार तुमी जेरुसलेमांत रावा जाय. आज हांगासर आमी कित्याक आसाव नेंगी? आमकां खंय सांगाता मेले येत आसलें, पूण ह्याच जाग्यार कित्याक आमी आसाव? ह्याच जाग्यार कित्याक आमी ये जाय? नेंगी साबार लोकांक सवाल आसा. हांगासर आमी कित्याक ये जाय? घरा जेजू नांगी, इगर्जेंत जेजू नांगी, या आनी खंयच्याय जाग्यार जेजू नांगी म्हणून आमी चिंताव जाल्यार पळया. कित्याक म्हळ्यार खंयसर देवाचें नांव परगट जाता, खंयसर सगळी भावार्थी सांगाता मेळटात, थंयसर आमी ये जाय. खंय खंय गेल्यार जायना. खंयसर भावार्थी सांगाता मेळटात, खंयसर जेजूक वळखाल्ली सांगाता मेळटात, थंयसर आमी सांगाता मेळा जाय. तें जालां तें देणें आमकां मेळटलें. देखून हांगासर आसल्या हर एकल्याक देव देण्यांनी भरोवंक आशेता. आनी की चड पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी. देखून पळया देवाचे उतार सांगता लुकाचो वांजेल अवस्वर 20:4 वळू 6:7. लूक चॅप्टर 24 वर्स 47. ताच्या नांवान जिणी बदला पासो आनी पदकांच्या बोगसण्याचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर परजांक परगट करूंक जाय. पळया हांगासरी सांगता जेरुसलेमांत सुरू करून सर परजांक परगट करूंक जाय. जेरुसलेमांत सुरू जावंक जाय. थंयसर सुरू जावन उपरांत सगळ्यान परगट जावंक जाय. देखून आज पळया हांगासर आमकां ताणें हाडलां. कित्याक हाडलां? हांगासर तावणू ती परगट जावंक. परगट जावन आसा. आनी की जातेली, आनी की बराण जातेली, आनी की ताच्या आत्म्याच्या सक्तेन जातेली. त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां. ताच्या नांवान, कोणाच्या नांवान जायना. जेजूच्या नांवान जिणी बदलाप, जेजूच्या नांवान पदकांचे बॉक्साणें, जेजूच्या नांवान सगळें जाता. म्हणली बरी खबर आज परगट जावनूच आसा. देखून पळया ताच्या नांवान जिणी बदलूंक आसा. जिणी बदलल्यार म्हणजे मोहन बदलूंक ताणें आमकां आपोवन हाडलां. कालच्या दिसा आमी आयकलां. तुमी मिसाच्या बलिदाना वेळार शिकोवण काल आयकल्या जाल्यार नेंगी देवाक भांगाराचें आयदान नाका, देवाक रुपयाचें आयदान नाका, देवाक आनी खंयचेय सोबीत आयदान नाका, देवाक नितळ आयदान जाय म्हणून आमी आयकलां. देखून पळया तो देणें त्या जाला आमचेर देव पाठयतलो. देखूनच पळया आमचें तें पवित्र आत्मो आसा की नांगी म्हणून आमी कशें समजोवन काण घेवचें. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वळू 3. 1 Corinthians chapter 12 verse 3. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वळू 3. त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजो शिराक पडलेलो म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणें कोणीय मनीस जेजूस समी म्हूण सांगूंक सकना. देखून पळया आमी जेजूस समी म्हूण सांगता जाल्यार आमचें तें पवित्र आत्मा आसा की ना? आसा. जेजूस समी म्हूण तुका खात्री जाल्या जाल्यार हे जेजूस समी ताचे भायर म्हाका कोणूच समी ना. तो एकलोच समी, तो एकलोच जावन आसा. म्हज्या पदकां खातीर कुर्सार मरण पावलेलो आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत जाल्लो, मैमेवंत जाल्लो. तसो म्हजो समी म्हणून हांगासर आसलेल्या तुका आनी म्हाका खात्री जाल्या जाल्यार आमचें तें पवित्र आत्मो आसा.
देखून पळया पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस मात्र हे सांगूंक शकता जेजूस सोमी, ताचे भायर दुसरो कोणी सोमी ना. संवसारांत जायते स्वामी आसूंक पुरो, जायते देव आसूंक पुरो, जायते संप्रदाय आसूंक पुरो, जायते आसूंक पुरो, पूण आमकां आसा एकलोच सोमी. हे तुका आनी म्हाका आमकां खात्री जाल्यार, हे आमकां उगडापे जाला जाल्यार, हे आमी सत मानता जाल्यार आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा. देखून पळय हांगासर सांगता पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस मात्र जेजूस स्वामी म्हूण सांगूंक शकता. आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना या आनी खंयच्याय देवांक महिमा दिना, बगार त्या सोम्याकच महिमा दिता, त्या सोम्याकच व्हड करून दाखयता, त्या सोम्याची व्हडवीक तो गाजोवंक शकता. देखून हे सगळें काम पवित्र आत्म्याचें, आमचें न्ही, आमचें काम न्ही, हे सगळें काम पवित्र आत्म्याचें. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता हो पवित्र आत्मा आमकां कशें मेळटा, हे कशें आमी जोडयेत. जुआंवसो वांजेल अवस्वर 14 वळू 15 तावन 17 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 17. तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळतल्यात. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लेगे मागतलो. तो वळ हांव बापा लागीं मागतलो. देखून पवित्र आत्मा जोडी जाय जाल्यार पळया तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. आतां आमकां न्ही एकल्याचो मोग आसल्यार तो सांगचे उतर आमी पाळटा. कोणायचो न्ही इश्ट आसूं जावं दी, बापयचो जावं दी, आवयचो जावं दी, भावाचो जावं दी, भयणीचो जावं दी, आमकां मोग आसा जाल्यार आमी तांणी सांगचे उतर आमी कितें करता पाळटा. त्याच रितीन पळया तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार आमी जेजूचो मोग करता जाल्यार जेजू आमकां कितें सांगता पळया तें आमकां पाळूंक जाता, आमी पाळटा. देखून तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. हांव कितें सांगता तें तुमी पाळटल्यात. मुखार तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां न्ही काली आमी आयकलां ब्रदर विजयन सांगलां न्ही देव आमकां अनाथ बरी सांड वसाना, आमकां एकल्याक सोडून देव येता गी. हांगासर आमी कोणी एकसुरी गी, आमी कोणी एकसुरी न्ही. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसाना, हांव तुमकां मजतदार पाठयतलो. पळया जेजूचो मोग करतना ताजे उपादेश आमी पाळटा आनी तो आमकां मजतदार पाठयता, आमकां मजत करूंक. हेल्पर म्हणटा न्ही मजतदार. हेल्पर म्हळ्यार तो इल्लो ल्हान जाता न्ही चिंतूंक गेल्यार. आतां एकलो मेस्त आसा ताका एक हेल्पर आसा जाल्यार मेस्त व्हडलो हेल्पर ल्हान न्ही, ताका इल्लो मान उणो, मेस्ताक मान चड. देखून पळया मजतदार म्हळ्यार न्ही आमकां आमचे वर व्हरतो म्हणयेत. आमकां मजत करूंक म्हळ्यार आमी न्ही बगर थाणे वावर करचें. तो आमकां मजत दिता, तो मजतदार, कुमकदार. आमकां सांगात दिवचो हर एका वेळार, हर एक घडी तो आमकां सांगात दिता. देखून पळया मजतदार फाटयतलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. हो तुमचे सवे न्ही कितले दीस रावतलो? थोडी वर्सां रावन मागीर पुरो जालो म्हूण वेतलो गी. हो सदां काळ रावतलो, ताका पुरो जायना, ताका पुरासान ना, ताका कांयच ना. म्हणजे तो सदां काळ रावतलो, सदां काळ रावता तो. देखून पळया सदां काळ तो आसा, सदां काळ तो वावर करना आसा. कितली वर्सां जाली न्ही तो सदां काळ रावतलो, आमचे सवेंस रावतलो, आमच्या सांगातच रावतलो, आमच्या थंयच रावतलो. तो सांडून वसाना, सांडून वचोंक सादीच ना. कित्याक म्हळ्यार ताका जेजून पाठयला, जेजू मरिपात देवान देणे जावन पाठयला. देखून तो सदां काळ रावतलो, तो सांडून वचोना न्ही, सांडून वसाना तो मुखार. तोच तो सताचो आत्मो. तोच तो सताचो आत्मो. देखून पवित्र आत्मा आसा जाल्यार न्ही तो सताचो आत्मो. तो फोट न्ही, ताचे लागीं फोट ना, ताचे लागीं वायट ना, ताचे लागीं कपटपण ना, ताचे लागीं राग ना, ताचे लागीं मोसोर ना, ताचे लागीं कितेंच वायट ना. तो सताचो आत्मो, सतान भरलेलो संपूर्ण सत. म्हणजे सत ताचे लागीं आसा, सगळें सत आसा. आमकां न्ही पवित्र पुस्तकान वाचतना थोडे पडी समजना देवाचें उतर, पूण सताचो आत्मा आमकां सत शिकयता, सत आमकां कळीत करता. आमकां जायते पडी न्ही पयलीं आमकां समजनासलेलें,
देवाचे उतार वाचताना हे उतार नेंगी आमी एक काणये भाशेन वाचतले हांव, काणये भाशेन आयकतले हांव, हे स्टोरी भाशेन आमी चिंतले हांव. पूण आतां देवाचे उतार खाणी न्ही, देवाचे उतार काल्पनीक न्ही, देवाचे उतार स्टोरी न्ही, देवाचे उतार नीज आनी खरें म्हणून तो पवित्र आत्मो आमकां कळीत करनासा. ते सत ताणें कळीत केलां. देखून पळया सताचो आत्मो तो मुखार संसार ताका घेवंक सकना. संसार ताका घेवंक सकना. नेंगी संसाराक कळीत ना. संसारांत असलेल्यांक ते कळीत ना. संसाराक लबदल्यांक कळीत जायना. संसार ताका घेवंक केन्नाय सकना. कित्याक संसार ताका पळयना. संसार ताका पळयना, संसाराक दिसना. म्हणजे नेंगी संसार अशें गुलामपणांत आसा. संसार देवसाराच्या पदवेकाळ आसा. देखून संसार ताका घेवंक सकना. ताका वळखयना. ताका केदींकच वळखयना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमी ताका वळखतात, तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंयच तो रावता. आमी ताका वळखता. नेंगी पवित्र आत्म्याक आमी वळखता. तो आमच्या सांगाता रावता, आमच्या थंयच रावता. पवित्र आत्मो म्हळ्यार नेंगी त्या देवाचो आत्मो, देवातान भायर सरलो आत्मो. आमी आयकलां देवाचे उतार जायत्यो शिकवण्यो पवित्र आत्म्या विशयान हांगासर आमी आयकल्यात. देवा थावन भायर सरचो आत्मो तो आमचे सवे सदांच खाळ रावतलो. परमेसरल्यान आमी पळयता जाल्यार पवित्र आत्मो थोड्या काळाक या थोड्या वेळाक येतलो आनी उपरांत तांकां सोडून तो वेतलो. पूण जेजू क्रिस्त मरिपात ह्या संवसाराक पाठयलो पवित्र आत्मो सदांच खाळ आमचे सवे रावतलो. सदांच खाळ. देखून पळया तो पवित्र आत्मो सदांच खाळ आमचे सवे रावतलो. देखून पळया आमी न्ही बगार पवित्र आत्मो आमच्या मरिपात वावुरतलो सदांच खाळ. म्हणजे सदांच खाळ म्हळ्यार आमी कितले पर्यंत ह्या संवसारांत आसता, देवाक विश्वासी रावता, जेजूचो मोग करता, तितले पर्यंत आमकां तो चलयतलो आनी आमकां धैर्यान भरतलो. देखून पळया आमचो भावार्थ नेंगी आनी थीर करतलो पवित्र आत्मो. कितें करतलो? भावार्थ घट करतलो. भावार्थान आमकां आनी नेंगी उर्बेवंत करतलो. पवित्र आत्मा आमचे आसा जाल्यार देखून तो पवित्र आत्मा भावार्थांत आमकां थीर रावंक नेंगी मजत करतलो. आमचो भावार्थ खंय तावन आरंभ जाला, कोणा तावन आरंभ जाला, कोणा वरवीं तो भावार्थ आमकां लाभला, ताचेरच भावार्थ दवरूंक आमकां तो आनी चड धैर्य आमकां तो दितलो. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वार 12 आनी वळ 2. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 2. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. आमचे दोळे सदांच, आमचे आत्मीक दोळे सदांच आमी जेजूचेर खंचोया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट आनी कोणूच ना. आमच्या भावार्थाचो आरंभ जावन आसा जेजू क्रिस्त, आमच्या भावार्थाचो शेवटी जावन आसा जेजू क्रिस्त. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुसाचे मरण मरूंक तो तयार जालो. आपणा खातीर कुर्साचे मरण लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. आतां जेजू खंय आसा? देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. तो जैतेवंत जावन तो उजव्याक बसला. आमचो भावार्थ जेजूचेर कित्याक खंचय जाय? आमचो भावार्थ जेजू सवेंस कित्याक आसा जाय म्हळ्यार ताणें कुर्साचें मरण लज म्हूण लेखी नासतना तो मरूंक तयार जाला. नेंगी आमकां दोळे पडी लज जाता, नेंगी लज जाता. अवमान जालो, म्हाका लज जाली, म्हाका ताणें तशें सांगलें, म्हाका ताणें अशें सांगलें म्हणून नेंगी पळया जेजूक कितली लज, कितलो अवमान जाला, कितलो ताका तिरस्कार जाला. लज म्हूण लेखी नासतना ताणें कुर्साचें मरण स्विकार केलां. तो आमकां देख जावन आसा, तो आमकां एक प्रेरण जावन आसा, तो आमकां एक मार्गदर्शन जावन आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें लज म्हूण लेखुना. कुर्साचें मरण म्हळ्यार त्या काळार एक नेंगी सोरांक, तेय ल्हानशा सोरांक न्ही, इल्ले पयशे सोरले आनी इल्लेशें काळी काडलें तसले सोर न्ही, अट्टंग सोरांक दितले. म्हळ्यार व्हडलो कोण आसा पळया सोरां प्रास व्हरतो सोर, तसल्यांक ते मरण दितले. पूण पळया जेजूक
कांयच पाता करिनासलेल्या जेजूक, कांयच वायट नासलेल्या जेजूक, नितीवंत जावन आसल्या जेजूक, प्रामाणीक जावन आसल्या जेजूक, बऱ्यांतलो बरो मेस्त्री आनी शिक्षक जावन आसल्या जेजूक तांणी पळया त्या रितीचें अकमान केलें. पूण तें तांणी अकमान केलो, पूण ताका तें अकमान म्हूण भोगोंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार ताका पवित्र आत्म्याची मजत आशिल्ली आनी पवित्र आत्म्या सक्तेन तो आसलेलो. देखून पळया देवाचे उतार सांगता, ताचेर आमचे दोळे खंसोया. आज तो बापाच्या उजव्याक बसोवन आसा, जैतेवंत जावन आसा. ताचे वरवीं आमचो बाबार्थ आरंभ जाला आनी ताचे वरवींच आमचो बाबार्थ शेवटाक पावता. आमकां शेवट आसा की ना? कालच्या दिसा ब्रदर विजयन बरें सांगलां, आरंभ न्ही थोड्यांचो बरो आसता पूण शेवट गरजेचो म्हणून. आरंभ न्ही, आरंभ मुख्य न्ही. हांव कसो जल्माला, खंय जल्माला म्हणलें मुख्य न्ही. हांव कसो जियेता आनी खंयसर वचून पावता हें जावन आसा चड गरजेचें. आरंभ सगळ्यांचें बरें आसा न्ही. दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार न्ही थोडे जाण क्रिकेटर न्ही विरेंद्र सेवाग आसलो न्ही, ताणें येवचें आनी मारचें पुरो 6-4 न्ही, मागीर तो आवट जातालो. देखून पळय आरंभ न्ही बागार शेवट. देखून तुमचो भावार्थ शेवटाक पावोंक आसा. देखून आमचे दोळे जेजूचेर आमी कंसय हर एका जाग्यार आमी आसतना. देखून पळया आमचे दोळे जेजूचेर आसतना न्ही संवसारांत कितलेय आसूं दी, आडंबर आसूं दी, फेस्तां आसूं दी, संभ्रम आसूं दी, गम्मत आसूं दी, सगळें आसूं दी, आमचे दोळे आमी जेजूचेर कंसोया. कित्या खातीर म्हळ्यार आज न्ही आमी जायत्यो वस्तू पळयता, जायत्यो संगती पळयता. खालच्या दिसाय पदजेरी तांणी सांगलां न्ही आमी कितें घेवंक एक वस्तू घेवंक आमी वेता, या 4 वस्तू घेवंक आमी वेता, मागीर न्ही जायत्यो वस्तू पळोवन आमी भुलता म्हणून, मागीर आमी ती वडणी येता म्हणून. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून आमचे दोळे जेजूचेर आसा जाल्यार न्ही आमचे गरजे प्रमाणे आमी जियेता, न्ही मर्जे प्रमाणे. आमकां गरज आसलेले देव दिता, न्ही आमची मर्जी. देखून पळय आमच्या गरजेक देव पावता. देखून आमचे दोळे जेजूचेर आमी कंसोया, सदांच कंसोया म्हणून देवाचे उतार आमकां हर एकल्याक उलो दिता. देखून पळया एका मोणाची जाताना न्ही आतां ब्रदर रिक्सानांनी सांगलें न्ही एक मोण कशें म्हणून. आमी आयकुया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 आनी वळू 14, Acts chapter 1:14. आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावी तांचे सवे आसले, अशें ते एक मनान खळा नासतना मागणें करीत आसले. पळया हांगासर जेजूचे भाव आनी जेजूची माता मेळून सगळे खळ नासतना एका मनान मागणें करीत आशिल्ले. तांचें मन एक जावन आसलें, मागण्यांत तांचें मन एक जावन आसलें. मागणें करतना एका मनान ते मागणें करतले न्ही. हांगासर आमी मागणें करतना कशें करी जाय? एका मनान आमी मागणें करी जाय. पळया जेजूची माता आनी जेजूचे भाव सांगाता मेळून एका मनान ते मागणें करतले. देखून हांगासर आमी देवाचें उतर आयकतना एका मनांत आमी आयकता जाल्यार, एका मनांत आमी मागणें करता जाल्यार पवित्र आत्मा खंडीत आमचेर येता. त्या पवित्र आत्म्याची भरपूर येता म्हणटा आमी, त्या पवित्र आत्म्याची सकत आमचेर खंडीत देवून येता एका मनान आमी मागतना. देखून पळय हांगासर एक मन भोव गरजेचें जावन आसा. आनी पेद्रू सयत धैर्यान उलयता आसतना पळया तो एकलो ना. पवित्र आत्म्यान बरोवन तो उलयतना तो एकलो ना, ताच्या सांगाता हेर शिस आसात. पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 2 आनी वळू 1, Acts chapter 2:1. पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले. ते समेस्त एका सुवातेर सांगाता मेळून आसले. समेस्त आसात, एकलो ना पेद्रू हांगासर न्ही. हांव म्हज्या वाटेन येता, म्हाका सत कळी जाला, हांव म्हजे वाटे धरता म्हणून पेद्रू आनी एका वाटेन वचोंक ना, आनी एकलो आनी एका वाटेन वचोंक ना. हांगासर सगळे सांगाता आसात. सगळे सांगाता आसतना तांचे मोदें पेद्रू उबे रावन उलयता. पळया सांगाता आसात, समेस्त एका सुवातेर आसात. हांगासर आमी पळया सांगाता आसा. देखून सांगाता आसतना न्ही पळया आमी उलयता आसतना एका मनान उलयता आसतना समेस्त भावार्थ न्ही एकल्याचेर आसतना खंडीत परिणाम आसा. परिणाम आसा की ना? बरेपण आसा की ना? जैत आसा की ना? आशिर्वाद आसा की ना?
खंडीत आसा एका मनाची जाताना आसा देखून पळया पेद्रू थंयसर मुखेलपण घेवन उलयता पूण सगळे ताच्या उतराक एग्री आसात या ताच्या उतराक यस लॉर्ड म्हणून या हांव सत मानता म्हणून हांव स्विकार करता म्हणून सगळी ताका संमती म्हळ्यार वय म्हणून आसात सांगाता आसात देखून पळया देवाचे उतार सांगता आमी आयकुया धर्मताची कृत्या अवस्वर 2 आणि वळू 14 Acts chapter 2 verse 14 तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो पळय हांगासर पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो थंयसर पेंतेकोस्ताच्या घरान मेळटना सोमेस एका सुवातेर सांगाता मेळिल्ले नेंगी सोमेस एका सुवातेर हांगासर पेद्रू पळया कितें म्हणटा परत्यान आयकुया तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदे भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया 11 जाणां सांगाता उबो रावन तो म्हणटा हांव कितें सांगता तें आयका हे दोले उपरांत आयकल्लें पुरा तुमचे गुसुगुसू पुरा सोडा तुमचे पुसू पुरा सोडा ते जेजू जिवन जाला गे नांगी ते पुरा तुमी पयस करा आनी म्हाका आयका म्हणून पळया तो हेर शिसां सांगाता उबो रावन धैर्यान तो उलयता देखून आमकां धैर्य केदाला मेळटा सगळी भावार्थी सांगाता आसतना आमकां धैर्य मेळटा खंय एका रस्त्यार एकसुरो उलयता आसतना तितलें धैर्य आसना पूण हांगासर पळया पवित्र आत्म्यान भरलेले सांगाता मेळटना ते धैर्य पेद्रू तें दिसून आयलें तो धैर्यान उलयलो देखून आमी हर एकल्यान हांगासर धैर्य काणगे जाय आमी कितें काणगे जाय धैर्य काणगे जाय आमी भिवचें न्हय सगळी हांगासर भावार्थी सांगाता मेळटना आमचे भावार्थाचे साक्ष जावं पुरो या आमकां कितें एक नेंगी सत उगडापे जालां जाल्यार ते आमी गाजोवंक भियोंक नजो म्हणून पळया पेद्रू आमकां देख जावन आसा सगळी सांगाता मेळटना आनी आमी मुखार आयकुया त्याच अवस्वरांत वळू 40 आनी 4 Acts chapter 2 verse 44 धर्मतांची कृत्या अवस्वर 2 वळू 40 आनी 4 भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटान जियेतली भावार्थ स्वीकार केल्ली कशी जियेतली पळया भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटान जियेनात संवसारांत जायतो लोक आसा सगळो एकवटान आसा गे आतां संवसारांत कित्याक न्ही आमच्या कुटुंबांतच एकवट आसा गे आमच्या संवसारी कुटुंबांत रक्ता संबंदांत असलो एकवट आसा गे असलो मोग आसा गे असलो संतोष आसा गे असलें एक बरेपण आसा गे खंडीत ना देखून पळया भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळीं हांगासर हें गरजेचें भावार्थ स्वीकार केल्ली जेजूचेर भावार्थ कोणाक उदेला ती सगळीं एकवटान जियेतली देखून आमकां पयलें जाय जे जेजूचेर भावार्थ ते जाल्यार मात्र एक खरो एकवट आमचे मदें जाता देखून पळया जेजूचेर भावार्थ आसली सगळीं एकवटान जियेतली एकवट तांचे मदें आसलो देखून आमी मुखार आयकुया वळू 40 आनी 6 Acts chapter 2 verse 46 हर एक दीस एक मोनान देवळान ती सांगाता मेळटली हर एका दिसा एका मोनान पळया हर एका दिसा कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय पवित्र आत्मो आसलो देखून हर एका दिसा एका मोनान ती सांगाता मेळटली तांची मोनां एक जावन आसली म्हळ्यार मागणें करूंक जावं पुरो उंडो मोडूंक जावं पुरो या देवाचें उतर आयकूंक जावं पुरो एका मोनान ती सांगाता मेळटली तांचे थंय ते सादेपण आसलें तांचे थंय ते भक्तीपण आसलें तांचे थंय ते देवाक मानवचें मोन आसलें एका मोनान ती सांगाता मेळटली देखून पळय आतां एक मोन म्हणटा न्ही आतां एक मोन म्हणून आमी आयकलें म्हळ्यार भावार्थी सगळीं एकवटान जियेतली एका मोनान जियेतली सांगाता जियेतली म्हणून आमी आयकलें पूण एक मोन म्हणटना आमचे अभिप्राय सगळे एकच जाय म्हण आसा हे आमचें काम ह्या संस्कृती ही आमची भास हे पुरो एक जाता गी हे पुरो एक जायना आतां एकलो इंग्लीश उलयतलो आसा जाल्यार या कोंकणी उलयतलो आसा जाल्यार आनी खंयची भास उलयतलो आसा जाल्यार ती भास तो उलयताच त्या संस्कृतींत आसा जाल्यार ती संस्कृती तो घेताच पूण एक म्हळ्यार मोन एक जाता पळया दाखल्या खातीर आमी आयकोवचें जाल्यार नेंगी त्या जुदासाच्या जाग्यार जुदास कितें जाता मरण पावता नेंगी जेजू कुर्सार मरतना आपल्या अंतस्करणाचे कांतवणी आनी विरार जावन कितें जाता तो मरण पावता गळपास घेवन मरण पावता पूण मरण पावलेल्या वेळारी आमी एवढो आयकलें परतें आयकुया तें उतर धर्मतांची कृत्या अवस्वर 1 आनी वळू 14 Acts chapter 1 verse 14
धर्मताची कृत्या अवस्वर 1:14. आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावय तांचे सवे असले अशे ते एक मनान खळा नासतना मागणे करीत असले. आम्ही ऐकले न्ही एका मन खळ नासतना ते मागणे करीत आसले. पूण आतां मागणे करतना तांचे मन एक आसा. कशें आसा? केदाला एक आसा? मागणे करतना तांचे मन एक आसा. पूण तांचे मन एक आसल्यार तांचे अभिप्राय एकच नात. तांचे मन एकच आसा पूण तांचे अभिप्राय चिंताप एकच ना. ते एकच जावंक साध्य ना. म्हणून आमकां मुखार मेळटा. कित्याक म्हळ्यार पळया जुदासाच्या जाग्यार एकल्याक विंसा म्हणटाना ते 2 जाणांक मुखार दवर. थोडे जाण जावं पुरो बारसब्बास आमकां जाय ताका आमी पंगडान घेवया आनी थोडे जाण मतियास आमच्या पंगडान घेवया म्हणून अशें एक चिंताप आसता. मन एकच आसा पूण अभिप्राय विंगड आसा. आमी आयकुया त्याच अवस्वरांत धर्मतांची कृत्या अवस्वर 1:20-3. Acts chapter 1:23. तांणी दोगांची नांवां मुखार घाली. बारसबास म्हणटा तो जुझे ताका जुस्ती म्हूण आपयतले आनी मातियास. पळया दोगांची नांवां मुखार घाली. तांकां एकल्याक विंसेत आसलें. मातियासच जायत म्हणून विंसेत आसलें न्ही. या बारसब्बास आमकां जायत म्हणून घेवयेत आसलें न्ही. कित्याक तांणी करूं ना म्हळ्यार थोडे जाण बारसब्बासाक सपोर्ट म्हळ्यार तो जायत म्हणून एक चिंता पूण तोय बरो मनीस वय बरो मनीस. तोय जेजूक वळखला वय जेजूक वळखला म्हळ्यार तांची चूक ना. पूण अभिप्राय विंगड आसात. अभिप्राय विंगड आसा. मन एकच मागणे करतना न्ही. मागणे करतना पेद्रू म्हणटा म्हाका पवित्र आत्मो जाय. जुआंव म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय. जाकोब म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय. आंद्रे म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय. तोमास म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय. आनी कोणा सकट शिसी न्ही म्हाका पवित्र आत्मो जाय म्हणटाना तांचें मन एकच. पूण हांगासर पळया अभिप्राय व्यत्यास आसा. अभिप्राय दुसरो आसा पूण मन एकच जावन आसा. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता म्हणजे न्ही आमचो वावर विंगड जाल्यार आमचो भावार्थ एकल्याचेरच. आमी पत्तेन आसा एकल्याकच. आमी परगट करना आसा एकल्याकच जेजूकच. त्या जाला एकवट येता म्हणजे त्या जाला खरो एकवट. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता पवित्र आत्मा थोड्यांक कितें करता की म्हळ्यार विशेष देण्यांनी भरता. न्ही विशेष देणे म्हळ्यार थोड्यांक असली देणी देवाण दिल्ली की न्ही देणी खंयच्याय खातीर न्ही. संवसारांत वचून पयशे करूंक, संवसारांत वचून नांव जोडूंक, ह्या संवसारांत एक व्हड मनीस म्हूण दाखोवंक त्या खातीर न्ही. बगार देवाच्या राजा खातीर, देवाच्या त्या महिमे खातीर, ह्या ताच्या माना खातीर देवान थोड्यांक विशेष देणी दिल्यान. जायते आसा जायत्या जाणांक साबार देण्यांनी त्या पवित्र आत्म्यान भरिल्लें. आमी आयकुचें जाल्यार बेजालेल म्हणलो एकलो आसलो न्ही फर्नासल्ल्यांत. ताका देवान विशेष एक देणें दिल्लें. शिल्पकार म्हणजे ते पवित्र स्थानाचें ते काम करूंक. म्हणजे ती देवान मोइजेक दाखयल्लें सिनाय पर्वतार अशें तुवें करी जाय. अशें तुवें तें पवित्र स्थानाचें काम करी जाय म्हणून मोइजेक देवान दाखयल्लें. त्याच रितीन काम करूंक न्ही. आतां काम करतना पळया न्ही थोड्यांक थोडे कामांत एक्सपर्ट आसतात न्ही हुशार आसतात. रापा करतात तांकां सांगची गरज ना. पळोवनूच करतात न्ही. थोड्या जाणांक 10 फावटी न्ही 100 फावटी सांगल्यार तांकां न्ही समजना. पातर हाड म्हणटा आनी कितें करतात. एक काट्टी कर म्हणटाना आनी चड उणें जाता. सगळें जाता. पूण हांगासर पळया आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक अवस्वर 30:1 आनी वळू 1:6 पर्यंत. एक्झोडस चॅप्टर 31:1-6. सर्वेस्परान मोइजे कडेन उलोवन म्हणलें पळय जुदाचे कुळयेच्या उरीच्या पुताक हुराच्या नातवाक बेजालेल्याक हांवें विंसूंक काडला. हांवें ताका देवाच्या आत्म्यान भरला. पळया बेजालेल्याक विंसून काडला हांवें. ताका हांवें म्हज्या आत्म्यान भरला म्हणजे ताका हांवें प्रत्येक रितीन म्हजो आत्मो ताका दिला. आनी सर्जिन्साचें काम करूंक ताका निपुणाय बुदवंतकाय आनी जाणवाय दिल्या. सर्जिन्साचें काम करूंक ताका निपुणाय, ताका बुदवंतकाय आनी ताका जाणवाय दिल्या. सर्जिन्साचें काम न्ही ताका तुवें सांगल्यार जालें, मॅप दिल्यार जालें, सगळें तो रेडी करून दिता. न्ही घर अशें करी जाय. ताका घर करच्या खातीर न्ही बघा त्या पवित्र स्थानाचें थंयसर वयर तें हेडिंग कितें बरयलां 31 पयलें पवित्र स्थानाचे कलाकार. पवित्र स्थानाचे कलाकार. संवसाराचे कामागार न्ही. पवित्र स्थानाचे म्हणजे त्या देवाच्या त्या
पवित्र स्थानाचे खळाखार जावन बेजलेलाक विशेष रितीन आत्म्यान ताणें भरला म्हणून सांगता. कित्या खातीर मैजेक ताणें विसरले वय, पूण मैजेक ती खाला देव दिना. बगार प्रत्येक जावन त्या बेजलेलाक देव विसरून काडटा, आत्म्यान भरता. तो आत्मो ताका जाणवाय दिता. तो आत्मो ताका नेंगी ते प्लॅन दिता आसतना ताका ते सट्ट दृश्य ताचे मतीर येता आनी ताका ते उगडापण म्हणयत, ती समजणी म्हणयत, ती जाणवाय म्हणयत, ती गिन्यान म्हणयत, ती चिरुखाय सगळें त्या बेजलेलाक देव दिता. देखून पळय हांगासरी नेंगी थोड्यांक विशेष देणे आसा. नेंगी देवाच्या राजांत या देवाच्या सेवेंत विशेष देणी जायत्यांक आसात. नेंगी थोड्यांक नेंगी कामांचे विशेष देणे आसात. एक देणे देवान दिल्लें देणे तें. देखून आमी ते ल्हान म्हणून चिंतचे न्ही या सांगचे न्ही. खंयचेय खाम नेंगी थोड्या जाणांक हर एक खाम येता. हांगासरी नेंगी आमचो बेण्णा दट्टो आसा नेंगी, म्हणजे ताका म्हणयत हर एक इलेक्ट्रिशियन प्लंबींग सगळे कामां तो करता जाल्यार पळया ते एक देणे म्हणयत. हांगासरी पळया देवाच्या कामांत या बेजलेलाक विशेष रितीन ते शिल्पाकार करूंक या ते सोल्ले पेटीचे काम म्हणजे पवित्र स्थानाचे काम करूंक देव ताका आत्म्यान भरता. देवाचो आत्मो आयल्यार मात्र नेंगी आमी कितले कोंडल्यार कितले केल्यार जाता गे, ते जावंकच जायना. पूण देवाचो आत्मो चलयता जाल्यार, देवाचो आत्मो एकल्याचेर येता जाल्यार ते काम म्हणयत नेंगी ते सुलभेण या सलिसायेन जाता. देखून खंयचेय काम ते त्या पवित्र आत्म्याच्या त्या मजतीन आनी ते कुरपेण जावचें जावन आसा. हांगासरी सुवार्ता परगट जाता नेंगी विविध रितीच्या देण्या मरिपात, विविध रितींनी देवान विसलेल्या मरिपात ती परगट जाता. विविध सेवा हांगासर एकल्याची मात्र न्ही, विविध सेवा हांगासर आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान हर एकल्या मिसून काडलां. आमी आतां आयकलें नेंगी विणवणेचें हांगासर मागणें सुरू जालां. जायतीं जाणां भाव भयणी नेंगी विणवणेच्या मागण्याक येवन आसात. ते एक देणे म्हळ्यार ते देणे देवान दिलां. देखून हर एकल्याक तें दिवंक शकता देव आमी अतिरिक्तांव जाल्यार. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता बेजलेला विशेष रितीन ते आत्म्यान भरलो. मुखार नमुनो तयार करून भांगाराचे, रुप्याचे आनी तांब्याचे काम करूंक, रत्ना फातर कातरूंक, रुखाडाच्यो वस्तू कांतूंक आनी जिन्साचे शिल्पकाम करूंक तो शकतलो. जिन्साचे शिल्पकाम करूंक तो शकतलो. शिल्पाचे काम बरो शिल्पी नेंगी, बरो शिल्पी तो शिल्पाकाराचे काम त्या देवान सांगलेल्या त्या तें काम मैजेक दिल्लें तें प्लॅन, मैजेक सिनाय पर्वतार दिल्लें तें योजन, तें काम करूंक तो शकतलो. तो मात्र न्ही आनी मुखार कितें म्हणटा, हांव दानाचे कुळयेच्या आईसा माकाच्या पुता ओहोलियाबाक ताजो सहाय्य करून दिता आनी हांवें तुका फरमायिल्ले ते कार्यरुपाक हाडचे खातीर हेर निपूण मनशांकी गरज आसलेली बुदवणकाय दिल्या. पळया तो एकलो मात्र न्ही, तो बेजलेल ताका विंसला ताच्या आनी एकल्या ओहोलियाबाक नेंगी ओहोलियाबाक ताकाय विंसला सहाय्यक जावन ताका सांगात दिवंक ती जाणवाय ती आत्म्याची मजत ताकाय दिल्या. मात्र न्ही आनी थोड्यांक विंसला. देखून त्या कामा खातीर देखून पळया हांगासर त्या विशेष रितीन तांकां पवित्र आत्म्याचे देणे देव पाठयता तांचेर. कित्याक देवाचें काम जायजे जाल्यार नेंगी देवाक मानवच्या रितीन जायजे जाल्यार आमी आयकलां नेंगी पवित्र आत्मो तें ती जाणवाय ती समजणी दिता. देवाक मानवच्या रितीन हर एक काम तें शेवटाक पावोवंक कोणा मुखांतर तें करी जाय, कशें करी जाय हे सगळी ती जाणवाय देव दिता. देखून पळय हांगासर नेंगी हांगासर सगळे आमकां नेंगी तयार आसा. नेंगी हांगासर आयल्यार जालें आमकां नेंगी आमकां कांय काम करूंक आसा हांगासर सगळे पद्दत तांणी नेंगी सगळें तयार केलां. देखून पळया तांकां ती जाणवाय तांकां ती पवित्र आत्म्याचे सकत तांचे मरिपा दिवन पळय आज नेंगी आमकां एक हेल्पर म्हणल्यार बरी तांकां एक ल्हानशी कितें करूंक हेल्प करूंक सहाय करूंक कुमक करूंक आमकां एक म्हणजे तांणी कशें पळया ती देवाक महिमा दिता त्याच प्रमाणे आमी त्याच उर्बेण म्हणयत त्याच मोगान ती महिमा दिवंक. आतां दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार मैजे आसलो नेंगी मैजे आसलो की ना मैजे आसलो आनी तो पळया हात उबारून कितें करतलो सगळो वेळ हात उबारून दोंगरार मागणें करतलो आनी जोशुआ वचून त्या दुस्माना विरोध झुजतलो.
आनी तेजाला मैजेक कितले हात उखलून वयर उखलून उखलून ताका पुरो जालें ते गळोवन सकला पडोंक जालें तेजाला आरोनान आनी हुरान कितें केलें एकल्यान उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक ताचे हात उखलून धरले आनी इस्रायल परजा जिखली देखून पळय हांगासर त्याच रितीन देवाचें काम म्हणटाना न्ही तो पवित्र आत्मो पळया आमी इल्लेशें उर्बा दाखयतना इल्लेशें आमचें मोहन दाखयतना तो पवित्र आत्मो वावरूंक शकता आनी एकल्या मरिपात हर एकल्या मरिपात वावर करता देखून हांगासर ताणें आमगे एकवट येयला आमचे हर एकल्या मरिपात एक न्ही तर वावर जावनूच आसा देखूनच आमकां हांगासर हर एका रितीन बरेंपण पळोवंक मेळोवन आसा बरेंपण न्ही कितें वायट आसल्यार न्ही पयस वेता ताची स्तुती करतना ताका महिमा दितना कितें आमचें तें वायट आसा जाल्यार कितें देवाक मानवणांतलें आमचें तें आसा जाल्यार न्ही तें देव खाड उडयता आनी आमकां नितळ करता आमकां पवित्र करता आनी आमचें तें पवित्र आत्मो घालता आनी आमकां त्या सेवेक त्या देवाच्या महिमेक आमकां योग्य करता कशें त्या बेजरालाक विंचलें कशें त्या ओहोळियाबाक न्ही पोरण्या ती नांवां पुरो न्ही ती मस्त न्ही ट्रिस्ट आसा आनी इल्ली कश्ट आसा न्ही उसारूंक पूण जाल्यार पळया देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता मनशांची नांवां कशीं आसूंक पुरो तो व्यक्ती कितें जावं पुरो आतां आमी आयकलें न्ही ब्रदर रिक्सानांनी आमकां सांगलें म्हणजे आमी कित्या उपकाराक पडनासलेले हांव पूण त्या सोम्याचो आत्मो चलयता आसतना पळया उपकाराक पडनासलेल्यांक देवान कशें आत्म्यान भरलां कशें एक त्या जाणव्यान भरलां कशें धैर्यान भरलां कशें एक उर्बेवंत केलां आमकां हर एकल्याक देखूनच पळया ती कृपा आमी जोडी जाय आपणाय जाय आमी हांगासर येवन बेश्टें जाल्यार येवन न्ही तें ताका दिलां हाका दिलां म्हाका कांय दिवना म्हणून आमी आमच्या वाटेन वेचें न्ही आमी तें जोडी जाय आमी मुखार ये जाय न्ही आमी मुखार ये जाय दीस वेता वेता आमी म्हणजे पाटी वेचें न्ही ह्या सोम्यातान आमी पयस सरचें न्ही बगार त्या सोम्याक आमी लागीं सरता जाल्यार देव आमकां आत्म्यान बरोवंक ताणें बसवणी केल्या उडोल आमी आयकलें देवान बसयलां देवान दिता म्हूण सांगलां तें आमी जोडी जाय आमी कितेंय जोडचें न्ही देवान बसयलां पळया तें आमी जोडचें देवान दिता म्हूण सांगलां तें आमी जोडचें देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता देवान तांकां जाणव्यान भरलें आनी पवित्र आत्मा पळया आनी एका व्यक्ती विशयान आमी आयकोवचें जाल्यार सामसांव म्हणलो एकलो आसलो न्ही सामसांव एक म्हणयत ताका जल्मात आवणूच एक देणे आवयच्या गर्भांत आसतानाच ताका एक विशेष रितीन देवान पयलेंच विंचून काडिल्लें तो जल्माच्या पयलेंच देवान सांगिल्लें आवयक सांगिल्लें म्हणजे तुवें आमाळाचें कितेंच सेवंक नजो दाकां सोरो पियोंक नजो हो भुरगो इस्रायलाक एक सोडयतलो म्हणून न्याय करता जावन वावुरतलो म्हणून देवान सांगिल्लें देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता तो पवित्र आत्मा ताका प्रेरण दिता आतां आमचें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार न्ही आमी म्हणजे आमी एक फूल स्टॉप घालून आमच्या तितल्याक उरना बगर आमकां तो प्रेरण दिता मुखार हाडटा देखून पळया तो पवित्र आत्मा आमकां उठयता तूं खंयी बसून आस संवसाराच्या खंयच्याय कोणशान लिपोवन राव पूण तुजें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तो तुका प्रेरण दिता तो तुका उठयता म्हणयेत तो तुका मुखार हाडटा पाटी रावंक सोडिना तो देखून पळय हांगासर त्या सामसांक पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिवंक सुरू केलें म्हणून आमी आयकता न्यायकर्तांचो बूक अवस्वर 13 वोळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 पर्यंत जड्जेस चॅप्टर 13 वर्स 24-25 ते स्त्रियेन एक पुताक जल्म दिलो आनी तिणें ताका सॅमसन म्हूण नांव दिलें चेरको वाडलो आनी सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो जोरा आनी एस्टोवला मध्ये आसलेल्या महानेदानान सरेस्पराच्या आत्म्यान ताका प्रेरण दिवंक सुरू केलें पळया चेरको वाडलो तो वाडताना पळया तो सरबेंड वाडोंक ना ह्या आपल्या कुशेन तो वाडोंक ना तो वाडलो म्हणजे तो वाडताना पवित्र आत्म्यान कितें दिवंक सुरू केलें प्रेरण दिवंक सुरू केलें म्हणजे तो जल्मालो मात्र न्ही तो व्हड जालो आनी वाडलो आनी पवित्र आत्म्यान ताका प्रेरण दिवंक सुरू केलें देखून पवित्र आत्मा आसतना आमकां तो प्रेरण दिता आमकां तो न्ही भितर तावन सांगता आमच्या लागीं उलयता काल आमी आयकलां पदजेरी तांणी सांगलां शिकवण्यांत म्हणजे शिकवण आयकतना मात्र आमकां पश्चाताप भोगचें न्ही बगार आमचें तें पवित्र आत्मा आसा जाल्यार आमी कितेंय चूक केल्यार कितेंय वायट आमी आदारतां जाल्यार तेदाल आमकां पवित्र आत्मा सांगता तुवें वायट आदारलां ह्या वायट वाटेर तूं आसाय म्हणून पवित्र आत्मा आमकां सांगता
शिकवण आयकतना मात्र न्ही आमकां ती वायट केलां म्हणली खांतवणी बगार पवित्र आत्मा आसतना आमी खंयसर सुकोन पडटा त्या दलाच आमकां एक तो सांगता म्हणजे तुवें वायट केलाय तूं सुकोन पडलाय म्हणून तो पवित्र आत्मो जागयता देखून सांगासर पळया पवित्र आत्मा प्रेरण दिता पवित्र आत्मा प्रेरण दिता न्ही आमकां आज उर्बेवन करचो आमकां प्रेरण दिवंक शकलो आसा आमकां न्ही थोडे जाण म्हणटात व्हेरी गुड तुवें बरें केलें म्हणून या बरें तूं बरो आसाय या बरो दिसताय तूं सोबीत आसाय म्हणून न्ही थोड्यांनी म्हणजे हांव सोबीत ना हांव बरो ना म्हणजे पवित्र आत्मा आसा जाल्यार आमकां कितें सांगता तूं बरो आसाय तूं सोबीत आसाय तूं देवाचो भुरगो तुका जेजून विसला तुज्या सांगात जेजू आसा म्हणून तो आत्मा प्रेरण दिता या तूं कितें साक्ष दिवंक आशेताय जाल्यार न्ही तो उर्बेवंत करता सांगता भिये नाका हांव आसा तुजे सांगाता म्हणून म्हणजे तो आत्मो आमकां धैर्य दिता हांगासरी पळया सामसांकू त्या पवित्र आत्म्यान प्रेरण दिलें प्रेरण दिवंक सुरू केलें आनी प्रेरण दिता आसतना पळया पवित्र आत्मो न्ही आमी आयकता जाल्यार धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 16 वळ 6 आनी 7 Acts chapter 16 verse 6 and 7 धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 16 वळ 6 आनी 7 ते फ्रिजिया आनी गॅलसिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचे उतर प्रगट करूंक पवित्रात्म्यान तांकां आडवरलेले मिसियाचे गडी सरशी येवन पावतच ताणें बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केले पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना पळया तांणी कितें केलें न्ही पवित्र आत्म्या आडयलें आडवारलें थंयसर तुमी प्रवेश जावं नजो त्या शाराक तुमी वचूं नजो म्हणून पवित्र आत्म्यान आडयलें कोणी मनशांनी आडोवचें न्ही अल्लिगे होगಬೇಡಿ म्हणून मनशांनी आडयलें न्ही बगार पवित्र आत्म्यान तांकां आडयलें तांणी त्या शाराक वचों नजो त्या गांवांक वचों नजो म्हणून पवित्र आत्म्यान आडयलें तांणी प्रयत्न केले म्हळ्यार जावं पुरो आमकां न्ही आमकां जाणवाय आसा आमकां समजणी आसा आमकां धैर्य आसा जेजू आमच्या सांगत आसा म्हणून जावं पुरो तांणी प्रयत्न केलें पूण पळया पवित्र आत्म्यान तांकां आडयलें पवित्र आत्मा आमच्या आसतना थोड्या जाग्यांक वचोंक आमकां सोडिना म्हणजे वायट जाता त्या जाग्याक वचोंक आमकां सोडिना वायटांतल्यान आमकां पयस दवरता तो आमकां आडयता थंयसर वचनाका ताच्या सांगाता मेला नाका म्हणून पवित्र आत्मा आडयता खोट्यां सांगाता बसोंक आमकां सोडिना नश्ट्यां सांगाता वचोंक आमकां सोडिना बगार तो आडयता हांगासरी पळया तांणी प्रयत्न केलें म्हणजे तांणी चिंतलें जावं पुरो आमी अशी येत म्हणून पूण पवित्र आत्म्यान तांकां सोडूंक ना त्या गडी सरशी वेताना तांणी प्रयत्न केले जाल्यार पवित्र आत्म्यान सोडूंक ना देखून पवित्र आत्मो सक्कड कडेन न्ही थोड्या कडेन वचोंक सोडिना थोड्या कडेन प्रेरण दिता देखून आमी खंयसर आमकां प्रेरण दिता थंयसर आमी वशी येत खंयसर आमकां वचनाका म्हणून आमकां भोगता पळया न्ही थोड्या जाग्यांक येताना आमकां एकतर भिरांत दिसचें आसता न्ही वो एकतर खांप गी एकतर भिरांत गी वो जागो कितें गी समाना हे वातावरण समाना म्हणून आमकां एक भिरांत उठची आसता कित्याक ती पवित्र आत्म्यान घालची कित्या खातीर म्हळ्यार थंयसर गेल्यार तुका वायट जावचें आसता या तुका कितें गी तुजें विबाडचें आसता त्या खातीर थंयसर वचनाका म्हणून एक जागृतकाय म्हणयेत देखून पवित्र आत्मो जागयता तो कार्याल जावन आसा तो क्रियात्मक जावन आसा तो काम करचो जावन आसा न्ही दीस आनी रात वावुरचो जावन आसा आमचे खातीर न्ही बाप आनी पूत सर्गार आसात पूण पवित्र आत्मा आमच्या खातीर काम करनासा ताचे उतर आमी आयकता आसतना तो काम करनासा ते उतर सत मांडटा आसतना तुज्या जिवितांत काम करनासा तुका सोडवण दिवन आसा तुका बरी वाट तो दाखोवन आसा देखून पळय पवित्र आत्म्याचे खाम जावं पुरो एक मनीस प्रगट करता पूण ते उतार देवाचे जावन आसा हे खाम सोम्याचे जावन आसा हे आमी पयिल्ले मोतीन दवरी जाय ना जाल्यार आमी पटवण पडटा हे खाम सोम्याचे आतां हांव उलयना तो पवित्र आत्मा उलयता सताचो आत्मा उलयता हे आमी जाणा जाता जाल्यार आमकां खंडीत बरेंपण आसतलें तें बरेंपण आमकां पळोवंक मेळटलें देखूनच पळय हांगासर थंयसर त्या शारांत वचोंक सोडिना पवित्र आत्मो देखून देवाचो तर कितें सांगता पळया आज आमी न्ही पवित्र आत्मा आमचे ती आसा देव आमचे ती आसा म्हणून आमी म्हणटा जाल्यार आमकां थोडी जागृतकाय आसा आमकां कितें आसा जागृतकाय आसा सत्राय आसा आमी न्ही आमी हांगासर आसतना
आमी जेजू सांगाता आसता जाल्यार पळया एकल्याची दिश्ट आमचेर आसा. आमी आयकुया सामसा विशयांत ताच्या जिवितांत आमी आयकुचें जाल्यार तो बळवंत वय, ताका देवान आत्म्यान भरुल्लोय वय, पूण ताका आनी तो ताचें तें जाल्लें एक घडीत आमी नियाळ करतना आमकां समजाता. आमी आयकुया न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 14 वोळ 5 आनी 6. जड्जस चॅप्टर 14 वर्स 5 and 6. सॅमसन आपल्या बापाय आनी आपल्या आवय सवे तिमनाक गेलो. सॅमसन खंय गेलो? तिमनाक गेलो. आपल्या बापय आनी आपल्या आवय सवे तिमनाक गेलो, म्हणजे फिलिस्तियांच्या त्या गांवांक तिमनाक गेलो. तो तिमनाच्या दाकामळे लागीं पावतना अचानक एक तरुण शिव गरज मारीत ताजेशी आयलो. पूण सरस्पराचो आत्मो सॅमसनाचेर आयलो आनी ताजे कडेन कसलेच हात्यार नासले जाल्यार ताणें त्या शिवाक एका बकऱ्या पिलाक चिरून घालतात ते परी चिरून घालो. पूण ह्या विशीं ताणें आपल्या बापायक आनी आपल्या आवयक कांयच सांगलें ना. पळय हांगासर सामसा विशयान उतार आमी आयकले न्ही. ते उतार परत्यान आमी सवकास आमी आयकुया. वयता न्हू वास बाबा. सॅमसन आपल्या बापाय आनी आपल्या आवय सवे तिमनाक गेलो. सामसाम खंय गेलो? आपल्या बापय आनी आपल्या आवय सवे तिमनाक गेलो, म्हणजे फिलिस्तियांच्या त्या गांवांक बायसरलो. तो तिमनाच्या दाकामळे लागीं पावतना अचानक एक तरुण शिव गरज मारीत ताजेशी आयलो. तो खंय पावताना? दाकामोळ्या लागीं पावताना. थंयसर तिमनाच्या दाकामोळ्या लागीं पावताना तो रानांक पावताना म्हण बरो ना. तो रानांतल्यान चलोन वेताना एक शिव आयलो. तो रानांत आसतना एक शिव आयलो म्हण बरोंक ना. बगार तिमनाच्या दाकामोळ्या लागीं पळया. दाकामोळो म्हणटाना नेंगी येदेण म्हणयेत, बऱ्यांतलो बरो जागो म्हणयेत. हांगासर आमी आसा नेंगी. जेजूच्या नांवान हांगासर आमी आसा. वो एक दाकामोळो म्हणयेत. हांगासर शिव अचानक म्हणजे येवंक शकता. तो सर्गाक गेला गेना. देवदूता मध्ये वेस बदलून गेला गेना. देवदूता मध्ये वेस बदलून गेल्लो जावन आसा. देखून पळया खंयसर सत परगट जाता थंयसरी तो अचानक येवंक शकता. अचानक चिंतिनातल्या घडी अचानक. देखून हांगासर पळया अचानक आयलो. ताची स्पीड तो देवसार म्हणलो आसा म्हणून देवाचे उतार सांगता. आनी तो गरज घालता म्हणून सांगता. आनी तो अचानक येता म्हणून सांगता. देखून पळया तो गरज घालता, तो आसा आनी तो अचानक येता. ताची स्पीड नेंगी शिव गरज घालतना नेंगी सक्कड म्हण जाती भियेतात. ह्या सगळे भियेतात. देखून पळया. देखून मुखार वास बाबा. पूण सरस्पराचो आत्मो सॅमसनाचेर आयलो. पळया ताची स्पीड कितली आसल्यार नेंगी देवसाराची स्पीड, त्या गरज घालतल्याची स्पीड कितली आसल्यार अचानक येवन दी. कशें येवन दी? तूं देवाच्या वाटेर आसाय जाल्यार सरस्पराचो आत्मो तक्षण आयलो. पळया तक्षण राखोंक ना. तक्षण आयलो देवाचो आत्मो. पळया सामसामचेर तक्षण आयलो. आनी ताजे कडेन कसलेंच हात्यार नासलें जाल्यार ताणें त्या शिवाक एका बकऱ्या पिलाक चिरून घालतात ते परी चिरून घालो. पळया ताणें त्या आत्म्याच्या भोलान कशें बकऱ्या पिलाक चिरून घालतात तशें ताणें चिरून घालो. म्हणजे ताका ताणें लगड काडलो. हात्यार नातल्लें. ताच्या हातांत बडी नातल्ली. बडी घेवंक पुरसोत ना नेंगी. हात्यार घेवंक पुरसोत ना. येवन जाला त्या जाल्यार पळया पवित्र आत्मो तक्षण आयलो. आनी ताणें त्या गरज घालच्या शिवाक, तरुण शिवाक, घट्ट म्हणल्या शिवाक ताणें कितें केलें नेंगी? ताका ताणें लगड काडलें. मुखार. पूण ह्या विशीं ताणें आपल्या बापायक आनी आपल्या आवयक कांयच सांगलें ना. ताणें ह्या विशीं आपल्या बापायक आनी आवयक सांगलें ना. कित्याक सांगूं ना ताणें? ताणी भियेतीत म्हणून गी. वो हांवें म्हटलं साधन केला म्हणून ती भियेतीत म्हणून सांगूं ना गी. कित्याक सांगूं ना? तुमचे अभिप्राय कितें? कित्याक सांगूं ना जावं पुरो? म्हणजे कित्याक म्हळ्यार तें काम ताणें करूं ना, देवाच्या आत्म्यान केलां. देखून ताणें ताची वडवीक घेवं ना. आवय बापायक ताणें सांगूं ना. कित्याक तें देवान केल्लें काम जावन आसा. देखून त्या विशयांत पळया आज पवित्र आत्मो वावर करतना त्या विशयांत वडवीक उलोवंक आमकां कसलेंच इडे ना. सांपोली म्हणटा हांव सुवार्ता परगट करता वय, पूण ह्या विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडे ना. कसलोच अवकाश ना.
कित्याक म्हणजे काम मजे न्ही बघा रे पवित्र आत्म्याचें काम देखून सांगासर सामसावी पळया आपल्या बापायक आनी आवयक सांगना कित्याक सांगना गे म्हळ्यार ते पवित्र आत्म्याचें काम देवाचें काम तें देखूनच तो सांगना आमी आयकलें शिव अचानक येता शिव म्हळ्यार कितें सिराकाचो बूक अवस्वर 20 आनी 7 आनी वोळ 10 सिराक चॅप्टर 27:10 शिव आपल्या शिकारेक दबो धरून बसता शिव कितें करता हाय म्हणटा की बाय म्हणटा की रितेरे गायलाय बरें आयलाय बसू कांय टेन्शन करनाका अशें म्हणून आमकां पुसरायता गी तो पळया अचानक धोबो धरून बसता धोबो धरून म्हळ्यार न्ही आतां तुमी माजरांक पळयलां गी माजरां न्ही आतां कितें एक तें आसा जाल्यार न्ही अशें भोंवगोण पळयतात न्ही मागीर किसोडी वचून रप्प वचून धरतात म्हणजे धोबो धरून तो बसता म्हणजे धोबो धरून म्हणून देवाचें तर हांगासर आमकां सांगता देखून कितें शिकार धरच्या पयलीं धोबो धरून बसता आमकां कळीत आसतना आमी चिंता वो सगळें बरें आसा म्हणून देखून पळया देवाचें उतार सांगता मुखार जाली गी पाताक अन्याय करतल्यांक तेच परी करता पाताक अन्याय करतल्यांक तेच परी करता देखून धोबो धरून एकलो आमच्या भोंवतणी आसा आमचेर दोलो दवरना आसा आमकां कळीत आसा गी आमी चिंता न्ही आमकां कोणी पळयना कोणाक दिसना म्हण आमी चिंता एकलो आमच्या भोंवतणी धोबो धरून आसा म्हणजे आमी कितें करता खंय वेता आज हांगासर आसा खंय वेता सगळें तो धोबो धरून पळयता कशें देव आमच्या सांगात आसा पळया आमच्या भोंवतणी आसा पळया त्याच रितीन देवसारी धोबो धरून आसा म्हळ्यार हाका कशें धरचें हाका कशें गिलचें हो जेजू जेजू म्हणून सांगता जेजूक महिमा दिता हाका कशें नाश करचें म्हणून तोय धोबो धरून आसा राखण आसा देखून आमकां कळीत ना आतां आमी आयकलें दाखा मोळ्या भोंवतणी वचून आसतना पळया रानांत वेची गरज पडोना जावं पुरो जेजू उपास करतना रानांत गेल्लो पवित्र आत्म्यान ताका व्हेल्लें पूण हांगासर पळयत आसतना आमी बऱ्या जाग्यार आसल्यार पळया ताका इडे आमी दिवचे न्हय देवसाराक आमी इडे दिवचे न्हय कित्या खातीर तो घोरोस घालता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 8 1 Peter chapter 5 verse 8 1 Peter chapter 5 verse 8 जागी जाया जागृत रावा जागी जाया कोणाक न्हीद येता गे जागी जाया म्हणटा देवाचें तर जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंवा बरी कोणाक गेलचें म्हूण सोदून पावता तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंहा बरी करन तोय सिंहा बरी करता आनी गरज घालन तो भोंवता धोबो धरून आसा तो राखण आसा तो आमकां दिसना देखून पळया देवाचें तर म्हणटा जागी जाया जागृत रावा जागी जायचें आमी म्हणून हांगासर पळया देवाचें उतार आमकां सांगता कित्याक तो धोबो धरून आसा ताका न्ही ल्हानसो इल्लोसो अवकाश मेळ्ळ्यार तो भितर रावंक पळयता देखून ताका आमी अवकाश दिवचे न्ही तो आमचो वैरी जावन आसा न्ही तो आमचो कोण जावन आसा देवसार वैरी जावन आसा देवसार म्हळ्यार वैरी तो बरें करिना तो कितेंच बरें करिना ताणें सगळें वायट करचें जावन आसा देखून पळया तो घोरोस घालून आसा तो ताका न्हीद ना ताका भूक लागल्या न्ही सिंहाक भूक लागल्या वेळार मात्र सिंह गरज घालता ताचें पोट भरल्यार न्ही तो न्हिदोनूच आसता आतां तुमी शिवाक हांगासर मृगालयांत पळयला जाल्यार शिव न्ही ताचें पोट भरला जाल्यार तो न्हिदोनूच आसता ताका उठोंक नाका सोलोंक नाका कांय करूंक नाका पूण ताका भूक लागल्या जाल्यार न्ही तो गरज घालता भोब घालता त्याच रितीन ह्या देवसाराकी भूक लागल्या आत्म्याची भूक लागल्या तो गरज घालून आसा कोणाक गिलचें म्हणून तो सोदूनच आसा देखूनच हांगासर सांगता तुमी जागृत रावा म्हणून देखून देवाचें उतार आमकां जागृतकाय दिता तो पवित्र आत्मो न्ही तो ताणें कितलेंय गरज घाल्यार सामसांक आपणूंक जालें गी त्या सिंहाक आपणूंक जावंकच ना कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें न्ही आत्म्यांत तो भरोवन आशिल्लो आत्मो ताचे थंय आशिल्लो ताका प्रेरण दितलो देखून ताका आपणूंक जावंक ना तरूण शिव जाल्यार न्ही कितलें भोळादीक आसता कितलें घटमूट आसता कशें आसता न्ही कांयच करूंक जावना कित्याक ती आत्म्याची स्पीड विशेश पवित्र आत्म्याचें बळ विशेश जावन आसा
देखूनच हांगासर सांगता देखून खायना की देवान पयले 17 दिल्ली उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 आनी वोळ 7 जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 7 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 आनी वोळ 7 तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. पळया देवान खायना की 17 दिल्ली पाताक तुज्या दारा लागीं फारोत करून राखून रावतले. तुका कशें नाश करचें म्हणून तूं 17 घेणाय जाल्यार तूं जागृतकाय घेणाय जाल्यार पळया ताणें जागृतकाय घेवना देखून ताणें ती खूण केली मात्र न्ही तो कश्टार पडलो. देखून आमी जागृतकाय घेवंक आसा. तो धोबो धरून बसला तो लिपोवन आसा आमकां तो दिसना नेंगी फादर तांणी नेंगी देवसारा विशयांत कितले पुरो आमकां समजयला नेंगी ताका हाड ना ताका मास ना ताका शिरोणांत ताका कूड ना वाऱ्या बरी तो भोंवता हेणे तेणे भोंवता थंय हांगा वेता म्हणून म्हणजे तें देवाचें उतार जावन आसा. देखूनच पळया देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता मात्र न्ही ह्या पवित्र आत्म्यान नेंगी तो देवून येता आसतना पळया दुस्पणांनी बांदून घाल्यार नेंगी आमकां जावं पुरो आतां दोरयेंत कोणी बांदून घालूं ना. आमकां दोरयेंत बांदला कदेलान कांय नेंगी ल्हान आसतना आमी पयले नेंगी बसले जाल्यार थोडी भुरगीं पुरो चिंगा आमकां कितें दवरतले नेंगी बसल्यार मागीर उठोवंक जायना गम्म घाल्यार फेविक्वीक तशें म्हण घाला गी हांगासर ना नेंगी. देखूनच पळय हांगासर आमकां कशें तसली बांदपास नांत कुडीचे बांदपास आमकां कोणाकी नांत पूण आत्मीक रितीन आमकां बांदून घाला जाल्यार तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार आमकां त्या बांदपासांतले तो सोडयता पवित्र आत्मो. आमी आयकुया त्या सामसांक पळया ताका बांदून घाल्ल्या वेळार कशें ताका सोडयलें. न्यायकर्तांचो बूक अवस्वर 15 आनी वोळ 14 जड्जस चॅप्टर 15 वर्स 14 तो लेहीक पावतना फिलिस्ती बोब मारून ताका मेळूंक आयले तेन्ना सरस्परसो आत्मो ताजेर आयलो ताच्या हातांक बांदलेलो दोरयो उज्यान लासलेल्या सुता परी जाल्यो आनी हातांचो बांद गळून सकला पडलो. पळया ताका थंयसर बांदून घाल्लें सामसांक न्ही दुस्मानांनी बांदून घाल्लें. तुका आमी कांय करिना तुका इल्लो वेळान बांदून घालता म्हण अशें ताका बांदून घाल्लें. पूण बांदून घाल्यार पळया ते दुस्मान धरूंक येता आसतना देवाचो आत्मो सामसांचेर आयलो आनी ताका बांदलेल्यो दोरयो उजाण लासलेल्या सुता बरी भिगल्ल्यो या गळोन गेल्यो. सगळो बांद तुटलो. त्याच रितीन पवित्र आत्मा आमचें तें देवून येता आसतना आमकां खंयचें वायट आसा पळया तें सक्कड भस्मून उडयता. उजो कितें करता उजो भस्मून उडयता. त्याच रितीन पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देवून आयिल्ल्या वेळार आमचें तें असलें वायट आमचें तें असलें देवाक मानवणांतलें कितें आसा पळया आमच्या थंय देवाक महिमा जावंक अडकल आसा आमकां बांदून घाला आमकां सुटकाना तसल्यांतलें तो पवित्र आत्मो सुटयता. देवाचें सारकें आमचें तें आसा तें तो जिवाळ करता तें तो आनीकी चड उर्जीत करता. देखूनच हांगासर सांगता पळया पवित्र आत्मो येताना तो बांद गळून सकला पडलो आनी तो बळवंत जालो. देखून तो पवित्र आत्मो उठयता आनी जागयता. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता मरये थंय पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार नेंगी मरी माय पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार तिचें तें कितें जालें पळया आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 30 आनी 9 तावण 40 आनी 4 पर्यंत लूक चॅप्टर 1 वर्स 39 to 44 हे घडून थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शाराक धांवाधांवी गेली. पळया मरी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार ती कितें करता ती वगेत बसता गी तिका बसोंक सोडटा गी पवित्र आत्मो. हांव म्हज्या कुडान बसता हांव आत्म्यान भरला म्हणून ती धांवाधांवी गेली. कोणाक मेळोंक गेली मुखार थंय जाकारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळां म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटे घेवचे हे भाग खंयतन म्हाका फावो जाले. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली.
आम पुरो हांगासर कितें सांगता गे म्हळ्यार मोरी नेंगी एलिझाबेथीक वचून भेट करता. एलिझाबेथीक वचून थंयसर मेळटा जाकरेच्या घरा भितर सरन आनी थंयसर मेलिल्ल्या वेळार नेंगी नामान म्हणून कोण सांगता? एलिझाबेथ. कशें सांगता? पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन सांगता. पळया पवित्र आत्मो नेंगी मोरये थंय आसा. मात्र न्ही, मोरी गेल्ल्या तक्षण एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी तिचे सवे तो स्नानाचो जो आसलो तो उल्हासान उडी मारता आनी त्या दाला पळया एलिझाबेथ नेंगी मोरयेक म्हणटा स्त्रियां भितर तुसा देव म्हणून नमान देवाचे कृपेन भरलेले म्हणून. पळया एलिझाबेथ कोणाक नमन करता? मोरयेक नमन करता. कशें नमन करता? आपल्या जाणव्यान गे पवित्र आत्म्यान भरोवन एलिझाबेथ पळया मोरयेक नमन करता. हांगासर एक आमी समजून आमकां एक समजता कितें गे म्हळ्यार नेंगी मोरी आनी एलिझाबेथ नेंगी ती रक्त संबंदांत मावशे भयण नेंगी म्हणजे पळया रक्त संबंध आसा. पूण ती कुडी रुपार आसल्यार पळया तिका नेंगी मोरयेक एक ओगळसूचें मोरयेक एक बरें उतार दिवचें. पळया पवित्र आत्मो पळया मोरयेक थंयसर नमान म्हणटा. पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार मात्र आमकां आनी एकल्याचें बरेंपण नेंगी उखलूंक जाता. आनी एकल्याक नेंगी आमचो भाव जावन दी भयण जावन दी. आतां पळया एकलो कोण गे एकलो कोडयाल एकलो पाद्र्या या आनी कोणी सेवाक पवित्र आत्म्यान भरला म्हळ्यार आमकां कांय फरक पडना. हांगासर म्हज्या सांगात आसलो भाव म्हज्या सांगात आसली भयणच म्हज्या कुटुंबांतलो भाव आज पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटाना नेंगी ते बरेंपण आमकां उसारूंक कस जाता. पूण पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार पळया ती रक्त संबंधी आसल्यार तेचे बरेंपण उखलून धरूंक उलोवंक पळया तो पवित्र आत्मो हांगासर एलिझाबेथ मुखांतर तो उलयता. देखून तो पवित्र आत्मा आसलेल्या वेळार मात्र आमकां सांगाता आसल्यांचें नेंगी ते बरेंपण उसारूंक या उलोवंक आमकां जाता. ना जाल्यार जायना. देखूनच देवाचे उतार सांगता पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार आनी एकल्याक तो बरेंपण ताचें उखलून धरतलो या ताका तो उर्बेवंत करतलो. रक्त संबंध न्ही बगार पवित्र आत्मो हे सगळें करतलो. देखूनच पळया हांगासर एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन ती मोरयेक नमान करता. तो पवित्र आत्मो नमान करता प्रणाम करता नेंगी एकामेकाक आमी सांगाता मेळटाना तो संतोश एकामेकाक आमी मुखामळ पळयता नेंगी हांगासर एकामेकाक आमी भेटता एकामेकाक आमी पळयता एकामेकाक आमी पळोवन संतोश पावता. हो भाव सम्या सांगाता आसा ही भयण सम्या सांगाता आसा आमी सगळीं सम्या सांगाता आसा म्हणून आमी संतोश पाव अशें करता पवित्र आत्मो. हे सगळें करता पवित्र आत्मो. मनशा वरवीं जायना. आज पळया भायर नेंगी असले पुराक ना पूण हांगासर आसा कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मे सगळें करता. देखून एलिझाबेथीन पळया नमान केलो मोरयेक नमान म्हणून देवाचे कृपेन भरलेले म्हणून देवान तुका विंचून काडला म्हणून तो पवित्र आत्मा पळया उलयता. तो क्रियाळ जावन आसा. देखून तो काम करता क्रिये करता. देखूनच आमी जायत्यांक आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार ती परिस्थिती बदलाता. मुखार आसलो मनीस बदलाता. आमच्या भोंवतणी आसले बदलाता. सगळें बदलाता. हे सगळें काम पवित्र आत्म्याचें. देखून पवित्र आत्म्याची ती सकत आमच्या ती येता आसतना सगळें बदलाता. दुस्मान आसलो इश्ट जाता. वायट करतलो मनीस बरो जाता. सगळ्यांचेर आशिर्वाद पडता. हे सगळें जाता. हे सगळें काम पवित्र आत्म्याचें. देखूनच दुस्मान कितलोय गरज घालून दी पूण आमकां मेळचो आत्मो तो बळवो जावन आसा. तो वेगान काम करता मात्र न्ही तो क्रियाळ जावन आसा. देखून त्याच आत्म्याची सकत आमचेर हर एकल्याचेर देव घालून दी म्हणून आमी भावार्थान बुरवशान मागया. तीच कृपा जेजू आमकां दिवन दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.